नमस्कार, हांव राजदीप नायक. दुनिया झुकती है, झुकाने वाला चाहिए. आयज हो प्रत्यय येयलो पुराय भारताक, पुराय भारत देशाक. सगळ्या जेनझीचे, सगळ्या तरुणांचे, भारतातल्या प्रत्येक तरुणाचे जो ह्या अन्याया खातीर रस्त्यार देवलो, फेसबुकाचेर, वॉट्सॅपाचेर, सोशल मिडियाचेर आपली भावना उक्ती केली आनी ती भावना प्रधानमंत्री मोदी मेरेन पावली आनी ताका राजिनामो दिवपाक लावचो पडलो. त्या खातीर सगळ्या तरुणांक लाख लाख कोटी कोटी सलाम. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अभिजीत दिपके जाणें अमेरिकेंतल्यान हांगा येवन कॉक्रोच जनता पार्टीचो खंदो आवाज जावन येदे व्हडलें आंदोलन उबारलें आनी ताका साथ मेळ्ळो सोनम वांगचूक सराचो. तुमकां दोगांकूय तुमच्या त्या वावराक सलाम. खरें म्हटल्यार हो आयज राजिनामो दिला तो सोनम वांगचूक सर उपोशणाक बसलेलो म्हणून भिवन न्ही, जाल्यार अख्खी तरुणाई भारतांतली सगळे यूथ रस्त्यार पावले, जेनझी रस्त्यार पावले आनी सांगपाक लागले आतां तुमची धडगत ना. आनी तांकां दिसलें जेन्ना आपली खुर्ची वता, तरुणाई जेन्ना रस्त्यार देंवता तेन्ना व्हडल्या व्हडल्यांक तकली बागोवची पडटा, जमनीर येवचें पडटा. त्या तरुणाईक तुमकां वालोर. आनी अभिजीत दिपके आनी सोनम सर, तुमी आमच्या भारताक एक नव्या क्रांतीची सुरवात करून दिल्या. ही नवी सुरवात आसा. खूब वर्सां आमी चिंत्ताले की हांच्या अगेन्स्ट उलोवपी कोण ना आनी यंगस्टर फक्त मोबायलाचेर आनी सोशल मिडियाचेरूच उलयता म्हणून ना. हो सगळो जो भ्रम आशिल्लो पळय आमचो तो तुमी जमनीर मेळयलो आनी तरुणाईन सांगलें येस, जर भारता खातीर रस्त्यार देवपाची गरज आसा जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले. आनी जर कितें अशें घडटा जाल्यार आमी राजिनामो पसून तांचो घेवपाक तयार आसा आनी तें करून दाखयलां म्हणून वालोर. तशेंच गोंयानूय आमी सोनम सराक सपोर्ट करपा खातीर वावर केल्लो. अमरीन शिखा सारके भुरगे जाणें हजारांनी भुरग्यांक रस्त्यार देंवयले, तांकां जाणीव करून दिली. त्या सगळ्या गोंयच्या तरुणांचे, सगळ्या युथांचे हांव मनांतल्यान अभिनंदन करतां. दुनिया झुकती है, झुकाने वाला चाहिए. आनी आयज कौतूक दिसता ते सीएमाचें. म्हणजे अपयश सुद्दां म्हणजे फेल सुद्दां जालो जाल्यार तें सेलेब्रेट करचें कशें करचें हें तांचे कडच्यान शिकचें. सो ताणें रेजिग्नेशन दिलां म्हणून ताचें अभिनंदन केलां वालोर. खरें म्हटल्यार रेजिग्नेशन जर कापास्ताद आशिल्ली जाल्यार तेन्नाच दिवपाची आशिल्ली जेन्ना एक भुरगो, पयलो भुरगो जेन्ना सुसायड केल्लें आशिल्ली कापास्ताद. जाल्यार तुमचे कडेन धाडच नाशिल्लें आनी तुमकां दिसतालें कांयच करचें ना भुरगें म्हणून. भुरगे रस्त्यार देंवपाक शकता. आतां परत एक फावट हांव गोंयच्या युथा कडेन विनंती करतां, आमी शिक्षणाच्या हेच्या खातीर रस्त्यार देंवले. गरज आसा आयज गोंय परत एकदां साल्वार करपाची. गोंयांत कितलेशेच प्रश्न आसा आनी अशे जर यूथ आमी अशा कॉजा खातीर रस्त्यार देंवले जाल्यार आमचें गोंय जें उरलां तें सांबाळपा खातीर आमी यशस्वी जातले. हातूंत मात्तूय दुबाव ना. परत एक फावट सगळ्या गोंयच्या, सगळ्या भारताच्या तरुणांक हांव मानाचो सलाम करतां आनी तुमकां म्हणटा नव्या क्रांतीची सुरवात करुया. जय हिंद, जय भारत.